Like, subscribe and get notified. The birthday of Saint Francis Xavier celebrated with art exhibition titled Goenchoseb, Goenchiakaran at Saint Francis Xavier Church, Borim under the guidance of parish priest Fr. Victor Ferrao to celebrate the birthday of their patron saint on the 7th of April 2025. The exhibition intends to beautifully blend the spiritual significance of Saint Francis Xavier with the rich cultural and artistic heritage of Goa, creating a platform for local artists. The exhibition is open from 10 a.m. to 7 p.m. up to 13th April. Dr. Keith D'Souza was the chief guest while Raymond Pereira is the curator. The paintings were displayed by artists Anisha Alemao, Presley Da Costa, Prashant Nageshkar, Stephen Lobo and 21 professional Goan artists and 14 emerging young talents from the surrounding villages of Borim. रुपेश नारायण ठाणेकर तिखाजनमय ह्या वाठारान रावता आणि विजयानंद ज्ञान प्रसारक संस्था जी शिक्षण संस्था ही कंटिन्युअसली फाटली कितकीच वर्सां मया गांवांत व्हरता आणि हेकाच लागून आमी मयाच्या पूर्ण भागान प्रत्येक घराघरांनी म्हणटा देवळां जावं आनी असले कार्यक्रम आसात त्या कार्यक्रमाक मुद्दामून पावतात लोकांच्या आशिर्वादान मया गांवांत आमी खूबशे कार्य करतात तशेंच तुमकां सगळ्यांक खबरूच आसतली श्री माल्याची जात्रा जी आमी म्हणटात श्री देवी केळबाई देवी हांची ही माल्याची जात्रा जी खरें म्हळ्यार काल पासून सुरू जाल्यात म्हणजे काल 3 एप्रिल जी मुळगांव ह्या वाठारांतसून सुरू जाता आनी मया हांगा पावता ती जात्रा कंटिन्युअसली 6 तारीख पासून चलता. ह्या जात्रेच्या निमतान किंवा श्री देवी केळबाय हेच्या आशिर्वादान हांव देवा कडेन मागता की सगळ्यांक तुमकां बरें आयुष्य आरोग्य लाभचें आनी खास करून ही माल्याची जात्रेक तुमी खास करून देवीच्या आशिर्वाद आमच्या मया गांवांत तुमचो पांय लावचो इतकेच तुमचे कडेन मागता आनी सगळ्या भाविकांक किंवा धोंडगण जे आसात जे मुळगांवचे आसतले किंवा मयेचे आसतले पुराय गोंयचे आसतले जे ह्या माल्याच्या जात्रेक धोंडगण जे आसात रावतात तांकांय हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटात कारण ते हे देवीची सेवा धोंडगण रावून करतात आनी सगळ्यां कडेन मागता की श्री केळबाय देवीचे जात्रेक किंवा माल्याच्या जात्रेक तुमी येवचो आनी देवीचो आशिर्वाद घेवचो. देव बरें करूं.